स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, नोव्हेंबरची 2 तारीख आयतार 2020 आणि 5 दिसपरत्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सरल्या बवरत्यांचे फेस्त आचरण करता. तशेंच शिकपा संवसारचो जिबल्यो आचरण करता. पयले वसाप जानुवारीच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 1-9. प्रामाणिक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आणि कसल्योच दगदवण्यो तांकां लागच्यो नात. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांतशी दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आणि आमचे तावन तांचो वेगळाचार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी अमर जिविताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडे कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आणि आपणा सवे आसोंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये बरी तांकां मानून घेतली. तांचे जडतेच्या दिसा ती परजळटेली. सर्व मदल्यान किटां बरी ती धांवतेली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी पोरसांची राजवट चलयतली आनी सर्वेच पोरसनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरता ती ताचे सवे मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लागतली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन वता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवाच तरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसलेच वायटाक हांव भियोंचो ना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. गड्ड जेवण म्हज्या दुस्मना उजी तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माथे तूं मागताय. म्हजे कोप भरून ओमथता. श्लोक. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवे आसतली आनी सर्वेच बरेचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. श्लोक. सर्वेच पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. दुसरे वसाप रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 5 ओळ 5-11. भावा भयणीनो, आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराड ओतला. कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो, पूण नितीवन मनशा पासत ससारायेन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण क्रिस्त कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवन जाल्या, तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या. आमी ताचे दुस्मन आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफाट देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मारिफाट ताचे तावन आनीक चड विशेष तरान तारण जोडटल्या. तितलेंच न्हय, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. म्हाका धाडलेल्याची कुशी ही म्हणटा सोमी. तांणी म्हजी आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. बगार निमान्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयजे. हालेलुया. सांजू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शिबवार्ता अध्याय 6 ओळ 30 आनी 7. त्यावेळी जेजून लोकांक म्हळें, बापान म्हज्या आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतेल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना, कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवन आयलां म्हजी कुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची कुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची कुशी ही, ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. बगार निमान्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयजे म्हूण. पुताक देगतेल्या आनी सतमंतल्या हर एकल्याक
ससनीक जिवीत मेळ्ळा जे हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचे उतार हे वखनी तुका क्रिस्ता.